न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या। सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धंद्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले। पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। हे बुलेटिन मुजरत पोवचे पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम बुलेटिनान तुमकां सगळ्यांक येवकार। तर तुम्ही सगळी जाणाच आसतली आयची सगळ्यांत म्हत्वाची खबर म्हणजे श्री लयराई देवीच्या जात्रे वेळार शेनवारा फांतोडेर चेंगराचेंगरीन 6 जाणांक मरण आयलें। तशेंच कांय जाणांक दुखापत जाल्ली आनी दुखापत जाल्ल्यान तांकां वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी उपचारा खातीरूय भरती केल्ली। तर आयज दीसभर हीच बातमी गाजत आसा। तर हे विशींची अदीक म्हायती जाणून घेवपा खातीर आमी वचूया आमचे न्यूज अँकर दिप्ती कडेन। तर संविधान सांगिल्ले प्रमाणे ही जी घडणूक आसा ती फांतोडेर 3 ते 3:30च्या सुमाराक घडिल्ली। सुरवातेक दोणां मदीं कितें तरी वादावादी जाली आनी ताचें रुपांतरण जें आसा तें ह्या चेंगराचेंगरीन खेटाखेटीत जाल्लें आसा। ह्या वेळार सुमार आतां मेरेन मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे 6 जाणांक मरण आयिल्लें, दुर्दैवी मरण आयिल्लें आसा। तर सुमार 60 ते 70 जाणांक जखमी जाल्ले आसा। तांचेर वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी गोंयच्या उपचार चालू आसात। आजिलो हॉस्पिटल, म्हापशा तशेंच बिचोल दिवचल तशेंच सांखळे भलायकी केंद्रांनी तांचेर उपचार सुरू आसात। त्या भायर जे सामकेच क्रिटिकल आसात, गंभीर आसात, तांचेर सध्या गोंय वैजकी महाविद्यालयांत वैजकी हॉस्पिटलांत सध्या तांचेर उपचार सुरू आसा। मरण आयिल्ल्या भाविकांची नांवां अशीं आसात: सुर्या मयेकार, प्रतिभा कळंगुटकार, यशवंत केरकार, सागर नंद्रंगे, आदित्य कवटणकार, तनुजा कवटणकार। ही जी 2 जाणां आसा ती एकाच फॅमिलींतली आशिल्ल्याचें कळटा। तशेंच त्या भायर राज्यान सध्या भलायकी सेवा ज्यो आसात ती 108 सेवा, तशेंच सध्या एक सेपरेट हेल्पलायन काडिल्लो आसा 104। ही सेवा सध्या सतर्क आसा। त्या भायर ह्या घडणुके उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, त्या भायर विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी तशेंच हेर जे म्हत्वाचे राष्ट्रीय फुडारी आशिल्ले तांणी दुख्ख प्रगटायिल्लें आसा। ह्या विशींची अदीक म्हायती जी आसा, आतां सध्या मुख्यमंत्र्यांच्या आल्तीन महालक्ष्मी बंगल्यार सध्या हाय लेवल मिटींग चालू आसा, तेन्ना ह्या विशींचे फुडले अपडेट आमी तुमकां दीत रावतले। ही जी सगळी दुर्दैवी घडणूक थंय घडली आमकां अशें दिसून येता, आतां कळून येता की थंय धोंडा मदीं कितें तरी वाद जाल्लो आनी ताच्या उपरांतूच हें सगळें घडलां। तर हे निश्चितूच तुमकां साताच्या बुलेटिनाक मुखार ताजी अपडेट येतली। तर फुडें आमी वचूया आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन। गोंय कर्मचारी भरती आयोगान सुमार 398 जे पोस्ट काडलेले आसा आनी हे जी पदां आसा ती भरपाची तारीख म्हणजे 23 मे 2025 मेरेन ही जी पदां आहा ती भरूं शकता। हे पोस्ट आहा ती सुमार वेगवेगळ्या हितून तांच्यांनी काडलेले आसा। ही जी बातमी तुवें सेंट पी एम लायव्ह बुलेटिनाक पळय। तशेंच तुमकां खबर आसतलें जे लयराईच्या जाती जी चेंगडी जाली ताच्या जे फाटले कित्याक रिजन कितें म्हणजे चेंगड्या कित्याक लागून जाली हे जी जो रिपोर्ट आहा तो तुमी सेंट पी एम लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। फुडें आमी वचूया आमचे सब एडिटर उत्तेजा कडेन, ताजे कडेन खंयची अपडेट आसा ती पळोवया। आयज म्हणल्यार काल राती जी शिरगांवा लयराई देवीच्या जात्रे वेळार जी चेंगराचेंगरी जाली तातूंतले जे आतां जखमी जाल्ले ते सगळे म्हणल्यार 13 जाण जीएमसीत उपचार घेतात, 18 जाण आजिलो हॉस्पिटलांत, 3 जाण दिवचले, तशेंच एकलो सांखळे हॉस्पिटलांत आनी तशेंच हेर कांय आजिलो हॉस्पिटलांतूय उपचार घेतात। हे चेंगराचेंगरीत जे गंभीर जखमी जाले ते जीएमसीत उपचार घेतात। त्यांची 5 जाणांची भलायकी खंय सामकीच गंभीर आशिल्ल्यान तांकां व्हेंटिलेटराचेर दवरल्यात आनी हेर उरिल्ल्या जाणांची भलायकी स्थिर आशिल्ल्याचे दोतोर राजेश पटेलान आमकां म्हायती दिलेली आसा। दुसरें म्हळ्यार आजिलो हॉस्पिटलांत 32 जाणांक भरती केले जे जखमी जाल्ले, तेतूंतले 8 जाण गंभीर जखमी जाल्ले आनी सद्याक 18 जाणांचेर थंय खंय उपचार सुरू आसात आनी दोगांक उपचार करून डिस्चार्जूय दिल्लो आसा। तिसरी म्हणल्यार
म्हाळशी कुट्टी वाठारांतले 3 जाण ह्या चेंगराचेंगरीत जखमी जाल्ले. तातूंतल्या 2 जाणांक खंय उपचार करून घरा धाडलेले, डिस्चार्ज दिलो आनी एकल्याची भलायकी जी गंभीर आशिल्ल्यान ताका सद्या उपचार हांगासर फोंड्याच्या सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ताचेर उपचार सुरू आसा. तशेंच सांकळे हॉस्पिटलानूय एकल्याचेर उपचार सुरू आशिल्ल्याची म्हायती आमकां मेळिल्ली आसा. आनी एक बातमी म्हळ्यार जी मडगांव शारांत जे खासदार निधींतल्यान 7-8 वर्सां पयलीं CCTV कॅमेरा बसयले ते आतां चलना, ते बंद पडल्या. फाटल्या 7-8 वर्सां ते बंद पडले. तांची देखरेख जावंक ना. ते खातीर ही कॅमेरा नासल्या कारणान जे मडगांव शारान आसा ते क्रायम्स वाडटात अशी आरोप थळाव्यांनी केलेलो आसा. आनी ही बेगिनात बेगीन ते CCTV कॅमेरा आसा ते दुरुस्त करपाची मागणी तांच्यांनी केलेली आसा. तर ह्यो दोनूय अपडेट्स तुमी साताच्या बुलेटिनाक पळयात. मडगांव शारांत खासदार निधींतल्यान जे CCTV बसयले ते सद्या चलनात. तर पयलींच गुन्यांवकारी घडणुको घडतूच आसात. तर ताजेर पाळो हाडपा खातीर हे CCTV जे आसा ते बसोवचे अशी म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा, परतून ते रिपेर करचे म्हणून. तर आतां ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स आनी एंकर्सांनी तुमकां सांगल्यो त्यो विस्तारान पळोवपा खातीर तुमी आमचे 7 वरांचेर गोमंतक टुडे हें बुलेटीन मुजरत पळयात. तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 लायव्ह पळोवपाक विसरू नाकात. आयचे न्यूज रूम बुलेटीन हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष सयत हांव समिधा कुंकळकार. न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दिश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यांनी स्टेटमेंट केल्लें. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच एंकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नाका. हे बुलेटीन मुजरत पोवचे. पळयत रावात गोमंतक TV.